गव्हर्मेंटान म्हणजे आमच्या चीफ मिनिस्टरान परत एक फर्मान काडलो कितें म्हणून की जर गुळेली जावं मेणवली कोणी जर वचत जाल्यार तेंचेर FIR जातली म्हणजे भायल्या लोकांनी भितूर वचप ना त्या गांवांत वचप ना रस्त्यार सुद्दां अननोन पर्सन कोण गेला जायत तेजी चवकशी चालू जाता म्हणजे आमकां आतां अशें दिसोंक लागला की आमी बॉर्डरीर आसा म्हणून पाकिस्तानाच्या इंडियाच्या आमी बॉर्डरीर आसा अरे बाबा म्हाका विचारूंक दिसता प्रमोदाक जावं विश्वजीत राणे की ते लोक आतिरी कोण ते देशद्रोही तेका लागून इतले तुवें फर्मान काडला आनी इतले ह्या भशेन तुवें केलां ते तुवें त्या लोकांक चाळोवन घातला तुवें थंय पुलीस हाडल्या तूं सगळें थंय नाटकां करता आनी तूं तेंचेर 307 लायता अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणून तूं त्या गांवच्या लोकांक काडटा कित्याक लागून हे सगळे नाटकां करता अरे जिल्हा पंचायत सुद्दां तुमी जिखून हाडले मरे आनी तुमकां दिसोंक जाय की लोकांचें हें कितें आसा तें आमी बरे भशेन सॉर्ट आवट करूंक जाय म्हणून लोक पिशे तुमकां परतूय लोकांनी वोट घालून परतूय तुमकां जय जयकार केलो ते म्हाका आनी एक सांगूंक दिता फाटल्या दिसांनी आमकां असो न्यूज आसा की अमित शहाचो चेडो जो आसा तो जपानाच्या कोणा तरी लोकांक घेवन येयल्लो खंय त्या जाग्यार आनी तो जागो तेणें दाखयला खंय आनी ताका सांगला मायनींग बी चालू बी करिना मरे तुमी म्हणजे IITच्या नांवान तुमी आनी एक मिलियनांनी तुमकां कमोवपाचें आसा हे बी तुमी चलयना न्हू अरे तो अमित शाह तो नरेंद्र मोदी तुमचे आमचे ते प्रायम मिनिस्टर रक्षा मंत्री सगळे आसा ते लोक आपली पोडगी आपल्या हेच्या गांव सगळं सोडून हांगा येवन आमच्या हड्ड्यार हे सगळें करता तुमी चिंतूंक जाय सुंदर आमचें गोंय तुमकां जर जळा सुद्दां आपल्या गोंयान आमी जल्माक येयले आनी आमी गोंयचे गोंयकार म्हणून जाल्यार ही अशी प्रॉपर्टी तेज्या हड्ड्यार मारून मायनींग चालू करूंक थंयसर त्या जाग्यार आनी त्या लोकांच्या पोटार मारून तुमी कितें करूंक सोदता हे तुमकां फाल्यां दवरतले हे तुमकां फाल्यां बरें पळयतले गोंयकारांक आमचे गोंय ट्युरिस्ट लोक येता बरे भशेन भोंवता बरी हरयाळी आसा बरे दर्यादेग आसा हे सगळें आसा म्हणून लोक आमच्या हांगा आकर्शीत जाता आनी हे लोक आपल्या स्वार्थाक लागून हांगा मायनींग करतले IIT करतले फाल्यां आनी कितें करतले तुमी लोकांच्या फेवराक कितें आसा तें करपाक जाय आनी आतां तुवें सांगलां की गुळेली आनी मानवली कोण वयता जाल्यार तेंचेर FIR कर म्हणजे कितें भायल्या लोकांनी तांकां सपोर्ट करचो न्हू म्हणून तरी सुद्दां ते गांववाले न्हू भिवचे ना खरो तो जाग्याकार पळय आसा न्हू गांवचो थंयसरले जाग्याकार आहा तो मरे तुमकां कसो चिड्डोंक जाय तो चिड्डयतलो तेंच्यांनी सांगणें करप हें व्हडलें हें जाता तुका खबर आसा विश्वजीत राणेंक जावं प्रमोदाक की गांवांत गांवकारान जर सांगणें केलें जाग्याकाराक जर सांगणें करून जर तुमकां सांगता कितें जर अशें तशें जालें मागीर त्या गांवकाराच्या नांवान रडनाकात मातशें सांबाळून घेया लोकांक हे तुमी आतां लोकांक पुलिसांक व्हरोन थंय दवरल्या आनी लोकांचेर जे भंय बेश्टयता लोकांक जेन्ना तुमी बेश्टयता हें बरोबर दिसना देव बरें करूं